आनी कोर कमिटीची मिटींग ही फाल्यांचे असेंब्ली सेशन आसा त्या हातून भितर अनुशंगान आशिल्ली. बजेट आसा आनी बजेटान लोकाभिमुख बजेट जावचें आनी त्याच बरोबर सरकार ज्यो सगळ्यो वेगवेगळ्यो योजना करतात आनी त्यो लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमचो ताजो प्रयत्न आसतलो, कारण हे सरकार लोकां खातीर आसा. आनी त्याच बरोबर येणारे बजेटान भितर कितें दवरला ते गुलदस्त्यान आसा ते मुख्यमंत्री मागीर 6 तारखेक आसता बजेट सांगता. सर सरान सजेशन्स मागिल्ली तुमचे कडल्यान एज अ पार्टी म्हणून कितें सजेशन्स तुमी दिले मेजर कितें? अनेक गजाली आसात खुबश्यो, ते सजेशन पार्टी म्हणून आमी सरकाराक सांगिल्लें, सरकार ताजेर योग्य ते निर्णय घेता. सर तुमी सजेशनां मागिल्ली ताचेर कितें प्रामुख्यान पार्टीच्या हाच्या कोर मिटिंगेक वेरियस हांव प्रेजेंट आशिल्लो, आमचे कोर पार्टीचे मेंबर्स सगळे आशिल्ले. वेरियस इशू रिगार्डींग द सरकार, रिगार्डींग द ऑर्गनायझेशन हाज्या संदर्भांतले डिसिजन आशिल्ले. आमी जनरल पब्लिका कडल्यानूय सजेशन्स मागिल्ल्या, पार्टीच्या बरोबरूय बी वेरियस ह्या हाजेर डिस्कशन सातत्यान जाता तांच्याय कडल्यान त्या खातीर. आनी कमींग असेंब्ली सेशन्स आनी फॉर द प्रिपेरेशन फॉर द कमींग पणजे इलेक्शन, फोंडा इलेक्शन्स, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन्स हाजेर अशा वेगवेगळ्या विशयाचेर चर्चा आनी हातूंतल्यान बजेट कशें बऱ्या पद्दतीन हे लोकाभिमुख बजेट करचें गोंयकारां खातीर. वेरियस इंडस्ट्रीज बॉडीज हांच्याय बरोबर डिस्कशन्स केला. ह्या सगळ्यांचे डिस्कशन्स घेवन एक बरें बजेट मांडपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. 39 एचेर बीन क्रिएट. थँक्यू. The voice for Coin.